Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. हे कॅनल जे आसा पळय न्ही, सादारणशे 30 वर्सां पयलीं बांदिल्लें, 30-35 वर्सां पयलीं बांदिल्लें आनी त्यामुळे ताजी डागडुजी रिपेर वर्क हें करूंकूच जाय. आनी त्या नुसार आमी आतां कितें केल्लें आसा, जर जायत जाल्यार न्हंयक जें उदक येता तें उदक आमी लिफ्ट करतात. आनी हो हो जो इशू आसा म्हणजे कॅनल दुरुस्त केले की कॅनल बंद करपाचें, गोंयांक उदक मेळप ना वगैरे, नॉर्थ गोवा आमकां उदक मेळप ना, उदकाची अडचण जावप बी आसा पळय न्ही, शेती खातीर आनी पिवपा खातीर बी, हाजेर एक परमनंट उपाय करपाक केल्लो आसा. आनी तो परमनंट उपाय असो आसा, जेन्ना जेन्ना एखादी डॅमाचें म्हणजे कॅनलाचें काम दुरुस्तीचें जाता त्या वेळार न्हंयक ताणें उदक सोडपाचें. न्हंय जें आसा पळय न्ही, तें न्हंयक उदक सोडपाचें, तिळारी न्हंय किंवा आमच्या आमी शापोरा म्हणटात. आनी तें उदक जें आसा पळय न्ही, तें आमी हांगसर साळगांव जें आसा पळय न्ही, थंय आमी बॅरेज बांदतात मोठी, जेचें काम मुखार एक 2-3 म्हयन्याक सुरू जातलें. ती मोठी बॅरेज तशी जाली न्ही, थंय आमकां उदक जाय तशें लिफ्ट करपाक मेळटा. डायवर्ट करप एक्चुअली, न्हंय न्हंय न्हंयतल्यान डायवर्ट करून सकयल हाडप उदक, न्हंयतल्यान सकयल हाडपाचें उदक, लिफ्ट करपाचें, वयर हाडपाचें. ओके, आतां हें काम चालू आहा पळय न्हू, अंदाजे खर्च कितलो आसतलो तेका आनी कितले? हें सगळें काम जें आसा तें आमच्या अखत्यारींत येना, तें तांच्या लेवलाचेर थंय आमच्या महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान ताजो एक्झॅक्ट इन्फॉर्मेशन आमकां तें मेळूं ना. तेंच्या एरियेन आहा ते कॅनल? तांच्या एरियेंत तें मेन कॅनल जो आसा पळय न्ही, तोच कॅनल ते रिपेर करता. आमकां इम्पॅक्ट जावपी एरिया खंयच्यो आसतल्यो ह्या खातीर? ना ना, आमकां इम्पॅक्ट म्हणजे नॉर्थ गोवा उदकाची जी अडचण आशिल्ली पळय न्ही, ताजेर आमी पी डब्ल्यू डी कडेन सिरीज ऑफ मिटिंग्स घेतल्या फाटल्या 3-4 मिटिंग्स घेतल्यो फाटल्या 15 दिसांक, आनी उदक सारकें स्टेबलायज जाल्लें आसा. ओके, आनी उदकाची अडचण जावची ना. आनी ते न्हंयतल्यान पंप करता जाय ते? हय.